आज खूब बरें दिसता की आज हर घर तिरंगा ही जी एक प्रायम मिनिस्टरान उलो मारला की आमी सगळे जे इंडिपेंडन्स डे आसा ताजे पर्यंत एक कार्यक्रम तुमी करचेत आनी मुद्दम तुमची भावना तातूंत प्रकट करची म्हणून आज म्हाका खूब उमेद जाता एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी कार्यकर्तो म्हणून आज भारतीय जनता पार्टीन आमकां इतलो अभिमान दिला त्याचो सगळ्या लोकांकूय अभिमान दिला। पयलीं आमकां केन्नाच आमचो फ्लॅग नॅशनल फ्लॅग जो आसा तो आमच्या घरार लावपाक मेळनाशिल्लो। ती संदी पहिली पार्टी आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्रजी मोदीन आमकां दिली आनी सगळ्या घरार तिरंगा लावपाचो 15 ऑगस्टाक आमकां संदी दिली। आमकां तिरंगा म्हणटा तो आमचो अभिमान, आमकां सदांच ह्या तिरंगाचो अभिमान आसा आनी त्या खातीर जेन्ना एक म्हणजे मनीस एक आपलो घरार झेंडो लायता तेन्ना ताका एक वेगळ्या प्रकारचे देशभक्तीचे एक हें येता आनी ताच्या खातीर आमच्या पार्टीन भारतीय जनता पार्टीन आमकां एक 5-6 दीस कार्यक्रम दिल्ले आसा। हर घर तिरंगा तर आसाच पूण जे स्मारक आसा जे आमचे फ्रिडम फायटर्सा कडेन मॉन्युमेंट्स आसा थंय वचून साफ सफाई करप जाल्यार तांकां अर्गां हें करप तांकां फुलां बिलां घालून तांची याद करप। तशेंच विभाजन विभीषिका स्मृती दिन म्हणजे 14 तारखेर आमचे देशाचे तुकडे जाल्ले म्हणजे वो खरो हे दीस म्हणून आमी प्रोटेस्ट म्हणून आमी एक रॅली काडटले जाल्यार कितेंय करतले बिकॉज आज देशाचो बटवारा केल्लो तेन्ना आनी त्या खातीर आमी तो दीस विभाजन विभीषिका स्मृती दिन म्हणून आमी मनयतात। एक बायक रॅली आमच्या युवकां मदीं एक देशभक्तीची भावना निर्माण खूब आसा आनी तांकां खंय तरी ती हें करपा खातीर एक बायक रॅली आमी दवरल्या आनी एक 100-200 आमचे भुरगे बायकी घेवन आमी सगळ्या वास्को बरे ग्रावंड मारून एक देशभक्तीचे बरें हे म्हणजे आमच्या देशाचो सगळ्यांक आमकां अभिमान आसा आनी ते हे प्रकट करपाचो दीस म्हणून आमी एक बायक रॅली काडटले। अशे खुबशे कार्यक्रम भारतीय जनता पार्टीन आमकां दिल्ले आसा। तशेंच स्कुलांकूय बी कार्यक्रम दिल्या हर घर तिरंगा म्हणजे म्हाका दिसता प्रत्येक भुरग्या भितर देशभक्तीची भावना आसपा जाय आनी ती भावना स्कुलांतल्यानूच येवप ही गरजेची आसा आनी ताच्या खातीर आमच्या सरकारान जे हें केलां हर घर तिरंगा म्हाका दिसता ही खूब बरी गोश्ट आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की 27 तारखेसून आमची ट्रेन स्टार्ट जाता म्हणजे आमचे फेस्त सुरू जाता वेलंकनी मदर मेरीचें वेलंकनी मायेचें फेस्त सुरू जाता आनी ताच्या खातीर वर्सान वर्स आमी आजूच न्ही ह्याच वर्सान न्ही जाल्यार वर्सान वर्स आमी 1-1.5 म्हयन्या पयलीं रेल्वेच्या हांकां मेळून आमी तांचे कडेन मेमोरेंडम दवरता की आमकां एक थोडे दीस एक्स्ट्रा दवरची म्हणून कितें जातालें एक दीस वताली आनी दुसरे दिसा ती येताली सो जो डिवोटी वतालो थंय ताका थंय बरें प्रेयर करपाक मेळनाशिल्ली सो एक दीस थंय रावन ती दुसऱ्या दिसा येवची आमची मागणी आशिल्ली। आज ह्यो सगळ्यो मागण्यो आनी एक मागणी आसा ती आमची पूर्ण जावना पूण ताज्याय फाटल्यान लागतलें आमी मागलां की वेलंकनी कडेन वचपी खुबशे भावीक आसा आनी एकूच विकली ट्रेन आसा ती पावना सो त्यो 2 ट्रेनी करच्यो हें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागल्या। आमच्या ऑनरेबल सीएमान युनियन मिनिस्टराक लेटरूय बरयला आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल युनियन मिनिस्टरान आमचे ज्यो मागण्यो आसा पयल्योय पूर्ण केल्ल्यो आसा आनी हेंय वेलंकनीची ट्रेन ते आमकां दितले। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.